शारी उदरगत खात्यान क वर्गांतल्या नगरपालिकांक पगार आनी पेन्शनाच्या फायद्या सयत तांचे कार्यकारी आनी प्रशासकीय खर्च भागोवपा खातीर 70 लाख रुपया वर्सुकी अनुदान दिवपाची येवजण जाहीर केल्या. अनुदान प्रत्यक्ष कर्मचाऱ्यांचे पगार आनी पेन्शनाचे प्रमाण आसतलो. हे अनुदान फक्त जांचे पगार वर्सुकी 50 लाख रुपया आनी वर्सुकी पेन्शन 25 लाख रुपया मेरेन आशिल्ल्यांकूच मेळटलें. अर्थीक अडचणींक लागून ह्या नगरपालिकांक कर्मचाऱ्यांक वेळार पगार दिवपाक खूब फावटी त्रास जाला. ते भायर पेन्शन वितरणांत परत परत कळाव जाल्ल्यान निवृत्त कर्मचाऱ्यांक व्हडा प्रमाणांत अर्थीक असुरक्षितताय निर्माण जाल्या. ही येवजण 5 वर्सां खातीर वैध आसतली. खास करून कमी पगार आनी पेन्शनाचे फायदे वेळार दिवपाक मजत करप, अर्थीक स्थिरताय सुनिश्चित करप ह्या येवजणेचो हेत आसा.